माका मातेबर फुला माळू कुकमाचा आधार माका भांग नाका शिंग नाका फुलांचा सोस माका मातेबर फुला माळू कुकमाचा आधार माका देवळाकडे घरवट्यात फुलाचो बाजार भरता देवळाकडे घरवट्यात फुलाचो बाजार भरता तुझा म्हजो होच मोग निजाचो शिरगार माका तुझा म्हजो होच मोग निजाचो शिरगार माका देवळाकडे घरवट्यात फुलाचो बाजार भरता. फुलां देवाक ओंपतात, फुलां परमळ दितात, फुलां घरादारा परमळीत करतात, फुलांनी येवकारतात, फुलां वखदाक वापरतात, अस्तुरीच्या केसांक फुलां सोबीत दिसतात. जायो जुयो रोजां कांदळां वोवळां ही नांवां आयकले आसतलीं न्हय भुरग्यांनो तुमी. फुलां म्हणजेच मोग, तरेतरेची रंगारंगाची फुलां पळयतकच मन सामकें पिसावता. चलात तर भुरग्यांनो, आयज आमी फुलाच्या बागेत एक ल्हानशीच पासय मारून येवया. गुलाब वेगवेगळ्या रंगाचे पळोवंक मेळटात. तांबडे धवे हळडुवे गुलाबी आदी. गुलाब फुलतकच सोबीत दिसतात. बायलो जेन्ना गुलाबाचे फूल माळटात तेन्ना त्या गुलाबाची सोबीतकाय आनिकूय वाडटा. गुलाबाच्या पाकळ्यापासून गुलखंद करतात जे पोटाक थंडाय दिता. तशेंच रोज वॉटर घरात केल्ल्या गोडशांत लेगीत वापरतात. रोज वॉटर दोळ्यांत घालतकच वा कापसाचेर घालून दोळ्यार दवरतकच दोळ्याक थंडाय मेळटा. तशेंच दादले आपल्या कोटार जेन्ना गुलाबाचें फूल लायतात तेन्ना सामकी उठून दिसता. याद जाली न्हय भुरग्यांनो चाचा नेहरूची. दसण वेगवेगळ्या रंगाची पळोवंक मेळटा. धवी हळडुवी गुलाबी तांबडी आदी. देवाक दसण घालतात. तांबड्या दशणी पासून केसांक लावपाचें तेल तयार करतात. दशणीचे फुलां खंय वखदी गूण जायते आसात. सदाफुलां ही फुलां आमकां धव्या गुलाबी रंगाची दिश्टी पडटात. एकाच वांगडा ही फुलां फुलतात तेन्ना मन पिशें जाता. ह्या फुलाच्या पानाचें उदक शिजोवन पिल्यार गोडेमुता सारक्या दुयेंसाक बरें अशें म्हणटात. अनंता फुलां बारीक वा मोठ्या पाकळ्याची दिसून येतात. ही धव्या रंगाची फुलांची माळ वा फाती करतात. कळ्याची फाती लेगीत सोबीत दिसता. धवी फुलां खंय शंकराच्या सामकी आवडीची. माड्डोळच्यो जायो सामक्यो फामाद. जायाचो परमळ चोय वशेनी जाता तेन्ना मन प्रसन्न जाता. जायाचो पड माळटात वा देवाक ओंपतात. जुयो ही बारीक धवी सुगंधीत अशी फुलां. ह्या फुलाचो हार करून देवाक घालतात वा बायलो केसांक माळटात. पारजत ह्या फुलाचे कळे गोकुळ अष्टमीक कृष्णाक घालतात. ही फुलां धव्या रंगाची पूण देठ मात केसरी रंगाचो असता. सैमाची ही अप्रूप आनी सोबीत अशी देण. देवकेळमो वेगवेगळ्या रंगाची ही फुलां मन सामकें भुलयतात. देवाक घालपाक ही फुलां बऱ्याक पडटा. रोज वा गोंड रोज गोंयचें मुखेल फूल अशें म्हणटात. हें फूल दसऱ्याक दाराक तोरण करून बांदतात. रोजां देवाकूय घालतात. दिवाळेक लेगीत रोजां लावन आमी घर सजयतात. शेवत्याची फाती वा हार करून देवाक घालतात वा माळटात. शेवती माळटकच सामकी सोबीत दिसतात. पिटकोळेची फुलां ही फुलां शोभेची असली तरी हाजो हार करून देवाक घालतात. ही फुलां सामकी सोबीत दिसतात. तांबड्या आनी हेर रंगांनी लेगीत ही पळोवंक मेळटात. रातराणी ही फुलां रातचेच फुलतात. हाजो परमळ खूब खर आसता. चारूय वशेनी वाठार सामको परमळीत जाता. अशें म्हणटात की ह्या वासाक जिवाणी लेगीत आकर्शीत जातात. चाफ्याचे आमकां वेगवेगळे प्रकार पळोवंक मेळटा. तशेंच वेगवेगळ्या रंगांनी आमकां चाफो पळोवंक मेळटा. चाफो देवाक घालतात. चाफ्याचो घमघम सुट्टा. हाजो परमळ चारूय वशेनी जाता. मोगरी लेगीत धवी अशी सोबीत परमळाची फुलां. मोगऱ्याची फाती माळपाक सगळ्या बायलांक खूब आवडटा. देवाच्या माथ्यार लेगीत मोगरी खूब सोबीत दिसतात. शबदुलीं ही फुलां सांजे वेळार फुलतात.
ह्या फुलांची फाती सोबीत दिसता. गडद गुलाबी वा जांभळ्या रंगाची शोभदुली काळजाक स्पर्श करून वतात. सोनटक्का ही धव्या रंगाची फुलां पातळ पाकळ्याची पूण सुगंधीत अशी फुलां. ही चडशी सांजेचीच फुलतात. वोवळाचो शिपड आंगणात पडप बरो अशें मानतात. वोवळां पुंजावपाक वेगळीच मजा आसता. वोवळां गुंतून माळटात. हिंदू धर्मांत लग्नाच्या वेळार वोवळाचो हार सामको गरजेचो. सुरंगां वळसर केंसांत माळटकच परमळ चोय वशींनी सुट्टा. देवाक लेगीत सुरंगां घालतात. सुरंगाचो घमघम इतलो निबर आसता की जिवाणी लेगीत आकर्शीत जाता अशें म्हणटात. ही चड करून रानांत वा भाटांनी जातात. आबोल्याचे आमकां 3 प्रकार मेळटात. रतन आबोली, पिशी आबोली आनी शाणी आबोली. आबोल्याची फाती देवाक घालतात वा बायलो माळटात. भुरग्यांनो, आबोली तुमगेरी जाता आसतली न्हय? तुरो हो तुरो चड करून आयतार पुजता तेन्ना वापरतात. आमकां श्रावण म्हयन्यांत चड करून हो फुलिल्लो तुरो दिश्टी पडटा. बटण वा बुतांव. बटण हे खरेंच बटणावरी दिसतात. बटणाचो हार वा फाती करून घालतात. गोकर्ण ही जांभळ्या वा धव्या रंगाची गोकर्णाची फुलां वेलीक जातात. तांचो आकार कानावरी आसता म्हूण ताका गोकर्ण अशें म्हणटात. कर्ण म्हळ्यार कान. कोर्नो हळडुव्या रंगान आमकां चडसो दिश्टी पडटा. देवाक कोर्नो घालतात. कोर्नो सोबीत दिसता. दतुरा हें फूल गणपती बाप्पाचें सामकें आवडीचें अशें म्हणटात. ही फुलां धव्या रंगाची आसतात आनी हाका वखदी गुणूय जायतो आसता. दतुराची पानां जर खंय गालगुटा सारक्या दुयेंसांक वांटून लायत जाल्यार खंय सामकें बऱ्याक पडटा. कलवती फुलां ह्या फुलाचो गुंथून हार करून देवाक घालतात. ही फुलां सामकी सोबीत दिसतात. गोटलांय आमकां जायत्या प्रकाराची मेळटात. तशेंच गोटलाचे वेगवेगळे रंग आकर्शीत करतात. गोटलां फाती करून माळटात वा हार करून देवाक घालतात. लिलीचे आमकां जायते प्रकार पळोवंक मेळटात. तशेंच वेगवेगळ्या रंगांनी लिली फुलता. हें सोबीत अशें फूल जावन आसा. तशेंच हें शोभेचें फूल अशें म्हणटात. शंकराची फुलां ही सोबीत फुलां देवाक घालतात. वेगवेगळ्या रंगाची ही फुलां मन भुलयतात. कणेर ही परमळीत फुलां देवाक घालतात. ही चड करून आमकां धव्या रंगाचीच दिश्टी पडटात. हाचो घमघम चोय वशींनी सुट्टा. अष्टर ही फुलां वेगवेगळ्या रंगाची असतात, जशी धवी, तांबडी, जांभळी आदी. साळकां उदकान जातात. ही फुलां देवाक ओंपतात. पेत्रोलीची फुलां ही शोभेची अशी फुलां तरातरा रंगाची असतात. हाचो हार करूनय देवाक घालतात. रुईची फुलां ही फुलां मारुतीच्या सामकी आवडीची खंय. ह्या फुलांक वखदी गुणूय जायतो आसा. चिड्डो आयतार पुजतात तेन्ना वापरतात. तशेंच चवथी पंचमी दिसा गणपतीच्या पुजेक जाय पडटा. केसर ही सोबीत केसरावरी दिसपी फुलां दोळ्याक आकर्शीत करतात. केसराच्यो बियो वखदी जावन आसात. घाणेरी ह्या फुलाक हात लायल्यार घाण मारता म्हूण ताका घाणेरी फुलां अशें म्हणटात. ह्या फुलाचो खंय वखदी गुणधर्मय जायतो आसा. सूर्यफूल सूर्य उदेता तशें फुलता आनी सुर्यास्त जाता तशें भावता. ह्या फुलाच्या बियां पासून तेल काडटात. ब्रह्मकमळां रातचीच फुलतात. चड करून 10 उपरांत ही वासाळ फुलां एकदम एकाच वांगडा फुलतात. ह्या फुलांचो घमघम सगळे कडेन सुट्टा. ही धवीच फुलां काळखात फुलतात तेन्ना सोबीत दिसतात. हातो वा कवासो माघ म्हयन्यांत फुलता. देवा देवतेचे हातो हो सामको आवडीचो. हाचो परमळ चोय वशीन जाता. बायलांक हातो माळूंक खूब आवडटा. हातो काडटना सांबाळून काडचो पडटा, कारण चडशी जिवाणी ताचे भोंवतणी आसता. हात्या पासून अत्तर लेगीत करतात. भट चाफो वा भांगरा बोंड ही हळडुव्या रंगाची फुलां सोबीत दिसतात. पावसा दिसांनी कचकचीत फुलिल्लीं फुलां सगळे कडेन आमकां दिसतात.
अशें म्हणटात की हांच्या बियांपासून तेल करतात. जरी ही फुलां देवाक घालनात वा माळिनात तरी ह्या फुलांचो वखदी उपयोग जायतो आसा. वळख जाली न्हय तुमकां कांय फुलांची? तुमच्याय बागेत अशी कांय फुलां फुलता आसतली. आमी फुलत्या फुलांचेर मोग करूया आनी सगळो वाठार सोबीत करूया. देव बरें करूं. घरा रावात, सुरक्षीत रावात. la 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 la